सर एसटीन जे धनगर कम्युनिटी आहे ताका लागून तुम्ही रिप्रेझेंट सीएम सराक दिल्ल्या तो किती अपडेट जावन आहा ताजेर धनगर समाजाक एस टी भितर आस्पावून घेवपाक जाय आनी तांकां तो दर्जो मेळपाक जाय. रायट नाव दे आर इन ओबीसी. फ्रॉम ओबीसी दे वॉन्टेड टू शिफ्ट इन एस टी आनी हाचे खातीर गेले 23 वर्सां ते प्रयत्न करतात. ताज्याकय पयलीं तांचे प्रयत्न आशिल्ले पूण विगरसली गेले 23 वर्सां ज्या वेळाचेर आमचे 2003 गावडा वेळी पुणमी ह्या समाजाक एस टीचो दर्जो मेळ्ळो आनीक धनगर समाजाक मेळना त्या वेळाचे वेल्यान तांची एक झुंज आसा की एस टी भितर घालपाक जाय म्हणून तांकां. सो समाज कल्याण खातें म्हणून गेली 4.5 वर्सां हांव हांगा काम करतां आनी ह्या दरम्यान ज्या वेळाचेर म्हाका संदी मेळ्ळा त्या वेळाचेर हांव स्वताक जावन दिल्लीक गेल्लो आसा. फॉलोअपय केल्लें आसा. हांगा ज्या वेळाचेर आमकां फायल परत येताली ORGI कडच्यान आमकां रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया हांचे कडच्यान फायल परत येताली ती शॉर्टकमिंग्स आशिल्ली ती घालून धाडटाले. पूण फायनली आतां निवडणुकेचो टायम आयिल्लो आसा आनीक विशय हो मातसो मुखार पावल्लो आसा. पूण तांकां एक हें आयलें की ते रिजेक्टेड म्हणून ट्रायबल डिपार्टमेंट तांचें हें आयलें. म्हणटकच परत एक फावटी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन फॉलोअप करपाक मागल्लें आसा. ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया अमित शहाजी हांचे कडेन बॅट घेवन सविस्तर परत एक फावटी ताचें फॉलोअप करपाक जाय म्हणून आमी पयर एकठांय जमले आनी तातूंतल्यान केल्लें आसा. म्हणून हांवें मुख्यमंत्र्याक म्हणलां की आतां पर्यंत तांचे एस टी म्हणजे धनगर समाजाचे जे तांचे डेलिगेट्स आसताले ते मुख्यमंत्र्या कडेनच डील करताले आनी मुख्यमंत्री तो विशय घेतालो. मुख्यमंत्री 4-5 फावटी ह्या म्हज्या 4.5 वर्सांच्या कारकिर्दीन भितर दिल्ली तांच्या लिडरांक घेवन गेल्लो. बट म्हाका दिसता की आय वॉज नॉट टेकन इन कॉन्फिडन्स. बट ताजेर कांयच धरनासतना म्हजे वेळार जेन्ना फायल आयिल्ली आसा 1-2 दिसां भितर हांवें फायल क्लियर केल्ली आसा आनी तांचे परत प्रपोजल आसा तें म्हजे वटच्यान हांवें केल्लें आसा. पूण मुख्यमंत्री तांकां दिसता की हें सगळें बरोबर आमी एका हाजेर रावपाक जाय जाल्यार हांवें तांकां एडवायज केल्लें आसा. तुमची समिती आसा ती आमचे बरोबर जे कितें घडवणुको घडटात मुख्यमंत्र्या बरोबर किंवा सेंट्रलाक गेले तेन्ना किंवा होम मिनिस्टराक मेळटा तेन्ना ते म्हाकाय अपडेट जावपाचें आसा. गेले 4.5 वर्सां भितर म्हाका दिसता की धनगर समाजाचे जे तांच्यो समिती आसात त्यो म्हज्या कॉन्टेक्टान भितर अशें आयलें ना की आतां अशें घडलेलें आसा आमी दिल्ली गेल्ले ताच्या नंतर हे घडवणूक जाल्ली आसा हांवें कितें फॉलोअप करपाक जाय हाचे भितर कांय नाशिल्लें. सो मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगलां म्हाकाय कॉन्फिडन्सान घे सो दॅट आय कॅन फॉलो इट अप. तर जशें तुमी म्हणलें तुमकां ते कनेक्टेड नासलें आनी त्याच दिसा आमकां पळोवपाक मेळ्ळें बाबू कवलेकर आनी तुमी वांगडा आयिल्ले आहा. सो कशें पळयता सर तुमी केन्ना दिसना आसले वांगडा? म्हणजे धनगर समाजा कडेन म्हजे ल्हानपणांतल्यान संबंद आसा. म्हजे घरा शेजाराक आशिल्ले धनगर तांचे विशीं म्हाका पूर्ण सहानुभूती आसा आनी ते म्हजे बरोबर आसात. वेले लेवलाचेर मातशें ते कनेक्टिविटी जायनाशिल्ली ती आतां म्हाका दिसता की आमी परत एकठांय रावन तें काम करून घेतलें. सो परत तुमी कनेक्टेड जातले? एब्सोल्युटली ते कनेक्टेड ना जाले जर जायत म्हजे वटच्यान कितें करपाचें तें हांव सातत्यान करीत आसा.